एक्चुअली रस्त्या प्रॉब्लेम म्हणून जर काम म्हणून जाल्यार आमकां डावन सायडीर रस्त्या प्रॉब्लेम इजी पळय 2.25 घातल्या तितून एम्बुलन्स वचना हॉर्स वॅन वचना इवन गॅस सिलिंडराची गाडी वचना कांयच वचूंक शकना एक्चुअली आमकां जाय म्हणटो डावन सायडच्यान रस्तो आतां तो रस्तो आमदारान खूब ट्राय केली करपा खातीर जाल्लो लास्टाक जी कंपनी हांगा काम करताली ट्रॅक्स एंड टावर्स आर्विनेला अंडर ते रस्तो करून दिता म्हणटा मदीं पळयत जाल्यार कोणी तरी आपल्या खातीर एक रेंव काडपा खातीर तो रस्तो केलो आनी तेणें आपल्या खातीर ते रस्तो केलो आनी ते आमचो जर रस्तो जाल्लो जाल्यार ती रेंव काडपाक बंद जाता आसली म्हणून आमगे तो रस्तो उरलो आनी बारीक एक इश्यू आशिल्लो बारीक इश्यू पूण ते आमदारान मॅक्झिमम सॉल्व केल्ले आनी असो करून आमगे तो रस्तो उरला आनी आमकां कितेंच खंयचेच एक हॉर्स वेलो कितेंच व्हरो मेळना आनी आफ्टर इंडिपेंडन्स आमी एक बरो चान्स येयल्लो हे टर्मान बरो चान्स येयल्लो तो फेल जालो सगळो. तुम्ही म्हणटा की आमदारान करपाक जाय तुमचो वार्डाचोच कावन्सिलर जो आसा तो चेअरपर्सन आसा कितें काम करता रस्त्याची परिस्थिती आमी पळयला आनीक सकल्या अंडरग्रावंड जो गेल्लो आसा ह्या हितून घर कितले आसात हांगा घर पळयत जाल्यार एक 30-35 घरां आसात आनी आमकांय दिसतालें कित्याक ह्या टायमार जावंकूच जाय आशिल्लो म्हणून रस्तो कित्याक बरो चान्स येयलो कित्याक रेल्वेचें काम चालू आशिल्लें आनी तेणी एश्युरन्स दिल्लें पूण आमकांय दिसतालें ह्या टर्म भितर हो रस्तो जावंकूच जाय आशिल्लो आनी बरी ऑपॉर्च्युनिटी नाल्यार सदां रेल्वेच प्रॉब्लेम आसता. तुमचो कावन्सिलर कितें करता आमी आमच्या कावन्सिलरा कडेन उलयलेले तेणें तोय ट्राय करतालो पूण आतां जालना कित्याक म्हणटोय आमकां कांय खबर ना. तसोच आमचो एक मसणीचो एक मोठो टॉपीक आशिल्लो मसण आमगेली बरी फाटी रिनोवेट जाल्ली आतां ती मसणीची फाटली वणत सुद्दां पडल्या ती सुद्दां जालना आमकां एक्चुअली ती मेन रोडार आसल्या कारणान आमकां ती दोनी सायडीन व्हडली वणत जाली म्हणून आमी सदां मागता पूण ती अजून जालना. नमस्कार आमी कुडचडे मतदारसंघाच्या कामराळ ह्या वाठारांत आसा आनी कामराळ वाठारांत पळयत जाल्यार हांगचो डेव्हलपमेंट जर पळयत जाल्यार भरमसाट डेव्हलपमेंट जाला असो लोकांच्या सांगण्यावरून दिसता. रस्त्याची परिस्थिती पळयल्यार कळटा तशेंच आमी गटार जे आसा त्या गटारांची परिस्थिती पळयल्यार कळटा आनी हांगा जर पळयता तुमी रेल्वे 2.25 मिटर जी गेट घातली आसा जेणे करून हांगा भितरल्यान मातशे एम्बुलन्स जी आसा त्यो वयता आसतली आनीक हांगा लोकांक गाडयो व्हरपाक मेळटा अशी परिस्थिती आसा दिसता म्हणून हो डेव्हलपमेंट जाला असो दिसता. कारण हांगा आमी जर सत्य परिस्थिती तुमच्या मुखार जर इन गोवन हाडीत जाल्यार ह्या वार्डाची परिस्थिती जो आसा म्हाका शुन्य डेव्हलपमेंट जो आसा तो ह्या कामराळ बी हस्तेमळ ह्या वाठारांत भितर जाल्यार 2-3 गांव आसा आनीक एक अजापाची गजाल आसा. प्रत्येक जाण म्हणटात की आमदार काब्रालान करपाक जाय आसलें म्हणून आमदार ऑफकोर्स आमदार काब्राल करतात पूण तेका दितलो जाल्यार चेअरपर्सन हो तितलोच धमाकीचो वचपाक जाय. कारण चेअरपर्सन जर म्हणलो जाल्यार ह्याच वार्डाचो चेअरपर्सन आसा वार्ड नंबर 2 तो आसा प्रसन्ना भेंडे आनी तो तेंचो कावन्सिलर आनी तो चेअरपर्सन आसा म्हणजे डेव्हलपमेंट कितें पत जाला आनी तो कितें पत सहकार्य जें आसा आनीक कितें पत हांगचे प्रॉब्लेम जे आसा ते काब्राला फुडें मांडटा हें तेकाच खबर आसतली. कारण डेव्हलपमेंट म्हणटा जाल्यार गटार किंवा बाकीचे रस्ते जर पळयत आमी अशें आयकलां की फॅलिक्स म्हणून कोण तरी एक कावन्सिलर आहलो पयलीं आनी तेणी हांगा दामोर घातलो आनीक तेजे नंतर जर पळयत जाल्यार रस्त्यार दामोर म्हणटना हांगा सगळे खड्डे आनी खड्डे पडलेले आसा. सायडीन जर पळयत जाल्यार अशें कळोन येता की गटरांतली माती वयर सरला काय रस्त्या वयली माती गटरांत गेला हें सांगूंक शकना. दुसरें आसा लोकांची एक हें आहली पयलीं लोक ह्या रेल्वे ट्रॅका वयल्यान पासार जाताले आनीक जो कोण बरना किंवा जी गरोदर बायल आसा तिका उखलून ह्या सायडीन हाडून ह्या सायडीच्यान गाडयेन व्हरताले आनी जेन्ना अंडरग्रावंड जेन्ना हें जालें पास जालो तेन्ना जर पळयत जाल्यार हितून एम्बुलन्सूय वतना आनी एक मेल्या कोणाचें मोडें व्हरपाक ते हॉर्सूय व्हरून वतना म्हणटरी डेव्हलपमेंट कसलो हो एक प्रश्नचिन्ह निर्माण जाता. आनी आयज सुद्दां एरे म्हाज्या मागल्या परिस्थिती जी आसा ती कामराळ आनी खास करून जो कुडचडे काकोडा नगरपालिकेचो चेअरपर्सन आसा प्रसन्ना भेंडेचे ह्या वार्डाची सत्यता ही आसा. आयज सुद्दां त्या लोकांक रेल्वेची वाट पळयता आसतनी रेल्वे क्रॉस जाली म्हणटनी थंयच्यान कोणाचें रुग्णां हाडपाचें कोण तरी गरोदर बायल आसल्यार तिका उखलून हाडपाची ही परिस्थिती आयज सुद्दां येयला. म्हणटनीच एकाच म्हणटा एरे म्हाज्या मागल्या आनी डेव्हलपमेंट हो काब्रालाच्या दृश्टिकोनांतल्यान जावपाक जाय आसलो पूण काब्रालाक ते पद्दतीन जो कावन्सिलर आसा तेणी सपोर्ट करपाक जाय आनीक ते पद्दतीन हांगा डेव्हलपमेंट हो लोकां खातीर जावपाक जाय. आनी चेअरपर्सन असो म्हणटनी खास करून ह्या वार्डाचो डेव्हलपमेंट जावपाक जाय आसलो पूण चेअरपर्सन सदां सांगता आपूण एक्ट आसा आपूण सगळें डेव्हलपमेंट करता. जेन्ना तुज्याच वार्डाचो डेव्हलपमेंट जायना तर इतर जे वार्ड आसा 11 तेंचो डेव्हलपमेंट कितें जातलो ही सत्य परिस्थिती कुडचडे काकोडा नगरपालिकेची आसा आनी वार्ड नंबर 2 आसा. इन गोवा खातीर उदय देकर कुडचडे.